तारा मॅडम नमस्कार. आम्ही 2024 कितक्योच घडामोडी पळयले, एक वर्स गेले आणि तितून जायती स्कॅमां जाली, भरपूर विशय येयले. आम्ही सदांच पळयला आझाद मैदानाचेर तुमी सदांच विशय घेताले आणि सबंद गोंयभर कितक्याच जाणांचे तुमी विशय घेतल्या. त्या बद्दल तुमचे कडसून जाणून घेऊ. गोंयांत खरें म्हणलें जाल्यार 2024 आमी खुबशी चडाव उतार, वलता, चडटी, देंवती, म्हणजे जंगल, मागीर दुसरें हें सगळें पळयलां आमी. पावस पळयलो, कितें पळोवंक ना अशें म्हणून ना. 24 सरकाराक खूब हें वायट गेलें अशें म्हजें म्हणूं येता. त्यान परस लोकांक हें वायट गेलें अशेंय म्हणून म्हजें म्हणूं येता. कोणूच सुखी हांगासर उरलो ना. तुवें पळयलां ताज महल पळयलो. ताज महलाचो 70 कोटीचो स्कॅम म्हणना हांवें तांकां नवें नांव दवरलां. कित्याक स्कॅम म्हटलें की तांकां खंय तरी आय जाता. तेज्या परस तें म्हणप ना. एक म्हणप आज्जेचो बटवो. आज्जेच्या बटव्याक 70 कोटी आज्जेच्या बटव्यातले तुमी काडटात आनी बिंदास मोडटात. आनी मोडटा ते मोडटा. ताज महल तुमी बांदलो, एसेंब्लीन तुमी म्हणटा की आपूण ताज महल बांदता. म्हणजे इतली वर्सां पयलीं लोकांनी कला अकादमी जे बांदलेलें आसा तें सगळें फेक. शहनशाह येयलो थंय, शहनशाह येयलो आनी ताका मुमताजाक लागून ताज महल बांदता तो. कितलो फ्लॉप जालो पळय ना. भितूर तुमी पळयलां न्ही, तुमी कशें भितूर उदक गळटा, मागीर कॅमेराचो आवाज ना, सॉरी ते सावंडाचो आवाज ना, कॅमेरा बसोवपाक मेळना, पावसान सगळें भितूर थंय थंय जालें. कितें केलें तुमी 70 कोटी? प्रश्न पडटा. पण कितें सांगतले? तेंचे कडेन हिशोब आसा न्ही. आपणें हांवें खंय केला तर ते कॉन्ट्रॅक्टरान केला. कोण तो कन्सल्टंट, कोण तो कॉन्ट्रॅक्टर, आज पर्यंत नांव ना. पयलीं कितें आशिल्लें खबर आसा? पयलीं न्ही आमी सुद्दां न्ही, हांव कॉन्सुलर आसलेलें. आमी जर खंय काम करता नासलें न्ही, तो बोर्ड आमी धाकटो असो थंय मारताले, हें काम जावपाचें आहा, इतल्या लाखाचें, इतले हेजें अशें म्हणून सांगताले. हे लादी घालताले आमी, हांगा टायल्स घालताले अशें आमी मानताले. हेंचो कन्सल्टंटाचें नांव ना, रीत ना, कांय ना. हेंकां सोय ना, सुतक ना, कांय ना. करता कोण कॉन्ट्रॅक्टर तो खबर ना, कोणाचो कॉन्ट्रॅक्टराचो नंबर बरयना, कितली हेका पर्संटेज ताका लागतले कामाक ते बी कांय ना. कितें म्हणटा ताज महल बांदता. लज करून दवरतात हे लोक. एसेंब्लीन उलयतात तुमी. एसेंब्ली म्हणजे कितें? ज्या जाग्यार तुमी ठाम बसतात, जे लोकांनी तुमकां जिखून हाडल्या त्या जाग्यार तुमी बसतात. कितें तरी तुमी कायदो करतात. खंय तरी तुमी वयर सकयल कितें आसा तें तुमचें उतर पळय आसा तें प्रामाणीक आसूंक जाय. हांगा 40 अशें दिसता. तूं दल्ल्या भशेन कर, हांव चावल्या भशेन करता. हेंच सगळें चल्लां. आनी अशें करून कितें जाता खबर आसा? कांयच जायना. आमच्या ताज महलाची अशी हालत जाली. दुसरी गजाल आसा स्मार्ट सिटी. पळयलें तुमी? स्मार्ट सिटी म्हणून अरे रे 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 रे. स्टार्टींग हांगासर तुमकां खबर आसा पिपल्स हायस्कुला कडेन का प्रोग्रेस हायस्कुला कडेन एक भुरगो सकाळच्या पाऱ्यार तितून पडून मेलो, 27-28 वर्साचो. तो मेलो तो मरो, आनी एक दादलो थंय मेलो. म्हणजे ह्या स्मार्ट सिटीन 2 बळी घेतले. आतां पयर आनी एक कितें जालें, कितल्यांचे पांय मोडले, कितल्यांचे हात मोडले, कितले तरी बायलांचे 2 महिन्याचे 3 महिन्याचे भुरगे गेले. कोणाक पडला? कितें तर स्मार्ट सिटी. थोडे 500 काडूंकूच जाय म्हणून जुईच कोर्टानसून देंवलो तरी हांकां कांय फरक पडना. कलेक्टर देंवलो, फरक पडना. म्हणजे हांकां कितें जालां? त्या आज्जेच्या बटव्याची न्ही हांकां अशी रूच लागल्या की हांकां कितें पडोन वचोंक ना. कितें तर आमी बरें काम करता अशें हे लोक दाखयता. पूण खंय आसा? आमच्या त्या पुलीस स्टेशना पळया तुमी, हेडक्वॉर्टरा फुडल्यान पयलीं कॉन्ट्रॅक्टरान काम केल्लें तरी सुद्दां मागीर तो पार्सेकर इंजिनियर थंय आसलेलो. तो म्हणटा हांवें तेंच्यांनी काम बरें करूंक ना म्हणून आमी म्युन्सिपाल्टी करता म्हणून. म्हणजे तुमी पळया, तुमी कॉन्ट्रॅक्टराक फक्त जिपलेक थुकी लावपाक तुमी काम करून दिता. म्हणजे तो बटवो खबर जालो की म्युन्सिपाल्टीचो बटवो उखलपाचो. असलें कितें तुमी चलयता काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. म्हणजे खंयच्या वाटेन तुमी स्मार्ट सिटीचें काम ना. खरें म्हणजे जाल्यार गोमुत्र आमी शिंपडटात हांगा खंय तरी भायर सरता. हांगा संडासाचें मूत्र आमी हांगाक शिंपडलां. संडासाचे, मुताचे, घाणीचे सगळे हांगार शिंपडून घेतला. कितले लोक कशें म्हणून 500 काडप. आनी उत्तर कितें? भिवपाची गरज ना,
हांव सगळें बरें केलां. हांवें तेजो विचार केला, हांव तें बरें करतां. एक 2 दिसां भितर आमी सारके जातले. खंयचे डिसेंबराची तारीख दिता, खंयची ऑक्टोबराची तारीख दिता, खंयची मे म्हयन्याची तारीख दिता, खंयच्या वर्साची तें सांगना. अशा रितीने हेंचें चल्लां. मॅडम, तुमच्या हिशोबा प्रमाणे जो आजेचो बटवो तेज्या ज्या खातीर हेजे जॉब स्कॅम जाला आनी जी महिला ह्या हितून जितक्या प्रमाणान सांपडलेली आहे, हे बटवे कोणाक दिले तेजो हिशोब काय मेळोंक ना, तेजें इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावंक ना. हेजेर तुजें म्हणणें कितें? मेन पळय आमी सद्याक तांकां कितें म्हणटा ना, मेनका, अप्सरा, उर्वशी ह्यो सगळ्यो पळय आसा. मागीर मेन इंद्राची हेड अप्सरा पळय आसा, तिका कोण्णे हात लावंक ना. अख्ख्या गोंयांत बच्चा बच्चा जानता है कोण है, पण तरी सुद्दां ताका हात लावंक ना. बरी गजाल नाका. 10-20 कोटींचो हे पळय आजेचो बटवो जॉबाक लागून जाला. 10-20 कोटींचे आसा. ती पळय मेनका पळय आसा, तिका मरे ती बेश्टीत 4 आड्यांक आनी 5 आड्यांक फुडें सरची ना म्हज्या कोतान. आनी ह्याच ही पळय अप्सरा उर्वशी पळय आसा, रंबा बिंबा आसा पळय ह्यो ज्यो धरलेल्यो, हेंच्यांनीच कितले पळय न्ही 20-20, 30-30 लाखांचे घोटाळे. तरी सुद्दां तुमकां सांगता, हे पळय आसा जॉबाचे कितले तरी लोकांनी फोन करून विचारल्या, बाबा तूं पयशे दिता का तुजी केस करूं. हे मिनिस्टरांचे PA बी आसलेले, मिनिस्टरा वांगडा भोंवता, तेंचे PA, तेंचे बॉडीगार्ड, तेंचे आनी कोण असले पळय तांकां घट धरून आसलेले. ह्या लोकांक फोन करून विचारल्या लोकांनी. म्हजे कडेन प्रूफ आहा. हांवें एका वेळार तुमकां पेन ड्रायव्ह दाखयल्लो खबर आहा न्ही, की म्हाज्या ह्या पेन ड्रायव्हान जायत्यो गजाली आहा. पूण कितें आसा मरे, असले घाणेरडे उक्ते करून तांकां लज नाच. फाल्यां तेंच्या भुरग्या बाळांक सुद्दां मरे लोक दारान उबो करचो ना. इतले तेंच्या बापायचे आनी आवयचे घाणेरडे म्हजे कडेन आसा. पूण कितें करपाचें, भुरग्यांचें तोंड पळोवन ओगी रावचें पडटा. दुसरी गजाल, आतां ते जॉबाचे पळय हे जालो, आजेचो बटवो जालो, तेतून बेश्टे एका एक धरले तेका एक धरले अशें करून नाटक केलें. आनी त्या वेळार त्या उर्वशीन, त्या रंबेन कितें सांगलें की अमके मेन इंद्राची पळय बायल आसा तेजे कडेन व्हरोन आमी दिला म्हणून. तुमकां खबर आसा सतरकराचें कितें जालां तें. तो डडडीत बरोवन दिता, अमक्या कडेन आपणें पयशे व्हरोन पावयले म्हणून. अमक्या कडेन म्हाजे कडेन 5 हे आसा आनी 5ूय आपणें अमक्या मनशाक पावयल्या म्हणून जेन्ना सांगता, आनी तो आपले लॉन काडटा, आपल्या गव्हर्मेंट सर्वंट बायलेचे भांगर विकता, आनी तशें करून जर तो लोकांचे पयशे पावयता, तो आत्महत्या कित्याक करता? थंय खंय तरी उदक मुरता. अशें आमकां न्हू सगळ्या लोकांक तेजो दुबाव आसा. आनी हेकाच लागून मागीर पळय कोण एकट्यान रवींद्र भवनान वचोन डायरेक्ट सांगलें आपणे अमक्या मेनकाक व्हरोन पयशे दिल्या म्हणून, अप्सराक व्हरोन पयशे दिल्या म्हणून. ताबडतोब ताका पुलिसांनी उखल्लो आनी उखल्लो भितर घातलो आनी 15-20 दीस ताका बेल दिवना. जोपर्यंत ताका बेश्टोन तेजो गळो चिड्डेना ताका हें दिवंक ना. पळय कितें आसा ना मरे, आजेचो बटवो घेवचो, खंय घेवचो? तुमी आजेचे बटवे दिता पळय तेजोय गुन्यांवकार आनी घेता आसा तेजोय गुन्यांवकार. तुमी आज पयशे दिता हेचो अर्थ कितें जालो? तुमी फाल्यां ऑफिसान बसून करप्शन करतले, तुमी स्वता करप्शन करतले. म्हणून म्हाका पब्लिकाक सांगेन दिसता की कित्याक लागून तुमकां दिवपाक जाय. म्हणजे ऑफिसान तूं काम करूंक वचचो ना, लोकांक नागोवंक वयतलो, अशें जाता. कळ्ळें न्ही? म्हाका कितले लोक सांगता, मॅडम मातशें सांग कितें दिवपाक जाय जाल्यार कित्याक दिवपाक जाय. आनी म्हाका म्हाजे कडेन ना, हांव बाबा सांग करिना, असले भानगडी करिना, तूं वच आजेचो बटवो तुका कोणाक दिवंक जाय तें कर अशें म्हणून सांगता. आतां एक मिनिस्टर असो आहा तेच्या वांगडा पुलीस आसलेलो, तो पुलीस सस्पेंड जालो आनी रोखा 1 म्हयन्या भितर परत जॉयंटूय जालो. त्या मिनिस्टरान ताका घेतलोय बी आनी तो चोरीत आसा, भोंवत आसा, लोकांक लुटीत आसा. कित्याक? तेच्या वांगडा भोंवता. 1 म्हयन्या भितर ताका कामाक घेतलो. हांव SP कडेन वचपाचें आहा, मेसेजी आसा आमचे कडेन. अशें करता. हांव कितें म्हणटा, जेन्ना तुमकां कळटा न्ही कोण तरी मनीस हांगासर नाका जाल्यार भानगडी करता जाल्यार ताका बडी मारा. अरे हेज्या पयलीं हांव काँग्रेस पार्टीन काम केल्लें. 2004 हांवें रिजायन जालें. प्रताप सिंग राणे आसा आमचे खाशें, मागीर आमचे डॉक्टर विली आसा, शेख हसन आसा, मागीर सायमन डिसोजा आसा. डॉक्टर विली डिसोजा
कसल्या मागीर सार्दीन आसा, चर्चिल आसा, हे लोकां वांगडा आमी कितलें काम केलें. आमी खंय तरी पयशांक लागून आमी इतले तेंच्या वांगडा भोंवता, तेंच्या वांगडा आमचे फोटो आसा, तेंच्या स्टेजीर आमी भाशण दिवंक वयता म्हणून हांवें आज पर्यंत कोणाक हें करूंक ना. आनी हांकां कसली वायट संवय लागल्या. म्हणजे खंय तरी हेच लोक पळय आतां आसा मिनिस्टर लोक, हेच तांकां सांगता पळय रे, हाड रे, खरी रे, जावं रे, सर कितें दिता जाल्यार घे, करता म्हणटा, घेवया सर, जावं न्ही सर, हे असलेच चलता. कित्याक मिनिस्टर पयलीं कितें आसलेले, आपले बरे डिसेंट रावताले. आजकाल कितें जाल्यार तेंच्या वांगडा बसून सोरो बिरो पिवंक लागल्या. आपलो वॅल्यू आहा न्हू तो तेंच्यांनी डावन केला, म्हणून ही अशी सगळी जाल्या. तांकां सूख दूख कांय वचूंक ना. सगळ्यान व्हडलो आमच्या गोंयांत स्कॅम जालो म्हणटा तो हेजो जॉबाचो, हेजो हाजेचो बटवाचो, तो हेजो जॉब स्कॅम. मॅडम, मागीर येयलो पुलिसेचेर डाग. पयले तुमी पुलिसाचे कितकेच विशय येयले, हेजेर कशें पळयता? खंय दिता म्हणटा ते पुलिसांक दाग लागलो म्हणटा तो पुजा शर्माचे हेका. जेन्ना एका दिसान पेपर केलो हेजे जाग्याचे घराचे, एका दिसान पेपर केलो. जेन्ना तुमी एका दिसान पेपर करता, लोकांक स म्हयने वर्स तुमी तळमळूंक लायता, आनी तुमी पुजा शर्माचे एका दिसान केलो. तेन्ना 3 पुलिसांक तुमी सस्पेंड केलो. कित्याक? थंय ते कितें करून गेल्ले? तुमचेच कोणी तरी फोन केलो, आनी थंय आमचो भाटकार कसो गेलो? रेनकोट गेलो रातचो गेलो न्हू. म्हणजे आपली मेवणी आहा तेका सांबाळपाक लागून तुमी करतात न्ही. तुमची मेवणी सांबाळूंक जाय, तुमचे मेवणे, तुमचे बावजी हे जेन्ना तुमकां सांबाळूंक जाय, तुमी ही नाटकां करता आनी दुसऱ्याक जाल्यार तुमी फोणान घालता. आमी तुमचे पळय कितें आसा न्ही, हांवें खूब फावटी पळयलां, हांव न्ही कितें तरी सांगता, सरकाराक दाखयता, सरकाराच्या विरोधान अशें म्हणून तूं जर म्हाजे पळयशी न्ही व्हिडिओ बी पळयशी न्ही, आमी सरकाराच्या विरोधान अशें म्हणून न्ही, आमी तांकां मार्गदर्शन करता. हांव जाल्यार की अशें जालां, तशें जालां, तशें जालां. म्हणजे तेणें वेळीच सादूर जावंक जाय. हेड ऑफ द फॅमिली जो आमचो आसा गोंयचो, तेणें सादूर जावंक जाय. तो सादूर जायना, तो वयल्यान तारा अशें करता. आनी असलें करून ते आमच्या गोंयांत आज पाड पडल्यात. खड्डे पळयल्या तुवें? गोंयभर आमी कितले खड्डे दाखयले. डेलीचे सकाळी तो भरता, सांज म्हटल्यार तो येदो जाता, कांयच जायना. परत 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 अरे अशें तुमी तुमचे कडसून हें सुद्दां अपेक्षा. एक कॉन्ट्रॅक्टर बिंदास सांगता ना, सॉरी कॉन्ट्रॅक्टर खंय एसेंब्लीत तुमी सांगतात की 16,000चो एक खड्डो आमी भरलो म्हणून. एक सावड्डेचो आसतलो खबर आहा न्हू, 40तलो एक सावड्डेचो आहा. 16,000 एक भरता. गोंयान अशे खड्डे जाले कितले, म्हणजे कोठ्यांनी तुमी हाजेचो बटवो लिपोवपाचो प्रयत्न करता, पण लोकांक तुमी कितें दिता? कांय दिना. लोकां कडसून तुमकां फक्त अशें खोरे मारपाचे आनी भितर ओडपाचे तुमी, आनी कांय ना, अजिबात ना. आतां स्मार्ट सिटीच्या नांवान लोक सगळे कडेन जळमाळा काम चालू आहा, तरी मोटरसायकली पळयले उखलतात कशे गाडयेन घालून. कित्याक? पार्किंग ना जाल्यार तेंच्यांनी दवरप खंय? जळमाळ तुमी खणल्या जाल्यार तेंचे गाडयो दवरप खंय? मोटरसायकल दवरप खंय? हें तुमचें काम न्ही. ते ना. अरे एक तुमचें काम कंप्लीट जायसर तरी ते तालांव घालपाचें बंद कराना, ते करचें ना. हांव शाणो, बाकी सगळे भोटे. मॅडम, 2024 प्रोटेस्ट जाले, स्कॅमां जाली, विविध विशय जाले, सगळे एक्टिविस्टांनी हेजे बोबाळ गेलो, आवाज केलो, पूण विशय थंयच्या थंयच. 2025 हे विशय परत गाजतले, हेजो निर्णय जातलो का, कशें पळयता? खुबश्या आजीच्या बटव्याचे फेब्रुवारीसान उद्धार जालो, उद्धारूच म्हणटा. जेन्ना आजीच्या बटव्याचे इतलो उद्धार जालो, आमी बोवाळ मारलो, सगळें केलें, बरें आसा. तितून राजकारणाचे वरसून घडामोडी जाले. तुमकां खबर आहा, वाळपयचो टायगर आसा तो धांवता, तेज्या फाटल्यान प्लेन घेवन आनीक कोण धांवता, 4 जाणां, म्हणजे वर्चस्व दाखोवपाक. हे दाखोवन लोकांक खंय तरी राजकारणान हें जाता तें जाता अशें करून धापून दवरपाक लागून सगळेंच चल्लेलें आसा. आतां हेच जर फुडें अशेंच चालू जर उरलें आनी आमी जनते कडेन लक्षात दिलें ना जाल्यार कांय जावपाचें ना. आतां इलेक्शन येयल्या उपरांत तुमी म्हटलें की कितें तरी मेळटा म्हणून कोण तरी वोट मारता, पूण 5 वर्सां आमी कितें करता? पळय, म्हाका कितें तरी मेळटा म्हणून हांवें धाकली मूठ 1.25 लाखाची म्हणून दवरून जर दवरलें जाल्यार हांव 100 लोकांचें वायट करता. प्रत्येकान तें चिंतपाचें आसा.
आज तुम्ही पळयलें ते हांव तुमकां ते सांगपाक विसरलें, वडाचें झाड सांतिनेसाचे वडाचें झाड काडलें 24 आतां झाड काडलें आनी ताका व्हरोन थंय कांपाराच्या फुडल्यान थंय घातलें तें झाड जालें जाल्यार बरें आसा, नाल्यार काबार आतां तुमी परवरी करता तें काडटा. हिंदुत्व तुमी हें हाडटा म्हणटा, म्हणजे हिंदूचें राज्य आमी करता, बरी गजाल, आमकां अभिमान आसा. हिंदूचें राष्ट्र जाता जाय, आमकां अभिमान आसा त्या हिंदूचो. पूण बेश्टेच खंय तरी कोणाक तरी त्रास करून हिंदू जर तुमी म्हणटा जाय, तुमी वडाचें झाड कित्याक मोडटा, कित्याक कापप करता, तेंचे तुकडे करता, हिंदू बायलांक तुमी त्रास करता, हिंदू चेडवांचेर कितें अत्याचार जाता, मणिपूर जाले म्हणा, आमचे मणिपुराचे सोडून दी हे ते आमचे सिद्धीनायक, आज पर्यंत ते सिद्धीनायकाचें कितें जालां आनी ते कोणालें भुरगें, तुमचे कार्यकर्त्याचे चेडूं. खंय तुमी ती फायल अशीच काडल्यार येयली पळय, कित्याक तुमचे मनीस तेतून इनवॉल्व आसा न्ही. अशें म्हणजे 24 तुमकां खरें सांगता 24 आतां ताका 3 वर्सां जायत येयले ते सिद्धी, कितल्यो तरी अश्यो भानगडी आसा 24 त्यो उस्कावल्यो बी आनी चेपून पडल्योय बी, काय न्ही, उक्त्यो जाल्यो बी आनी चेपून पडल्योय बी. आतां 25 हें सगळें अशें जावपाक जायना. दल कसले कसले येता, झेत मारपाक येता, अशा वेळार हे दल खंय गेले असो म्हाजो प्रश्न निर्माण जाता. हांव म्हणटा हांव एक दल निर्माण करता हिंदुत्वाक लागून, शिवाजीचे कार्यकर्ते म्हणटा जाल्यार मावळे म्हणून काम करतले म्हणटा, जाल्यार अशा वेळार हांव खंय न्हिदता. म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता तुमी, लोकां मदीं फुटाफुटी जावपाक, झगडी तुकडी, म्हणजे तुमकां खंय तरी सुशेगाद रावपाक जाय म्हणून लोकां मदीं किडेपणां लायता तुमी, वाळटी लायतात तुमी लोकां मदीं किडे म्हणून. हांव म्हणटा वाळटी, ही वाळटी तुमी माती इल्ली आसता ते मातयेन कालोवन वाळटी तुमी सोडटा आनी ती लागता. लोकांनी सादूर जावप हें गरजेचें आसा. 25 आतां वयतलो, 27 इलेक्शन येतलें, पण तेज्या पयलीं लोकांनी चिंतूंक जाय. प्रत्येक गोश्टीन खरें म्हणलें जाल्यार लक्ष दिवपाक जाय. लोकांक कळटा पण वळना, जेका जो तो आपूण स्वार्थी जाला, म्हाजे आईचें पोट म्हणटा न्हू आनी म्हाका तो दिता न्हू, म्हाका लायसन दिता न्हू, इल्लीगल म्हाजें सगळें काम तो हें करता न्हू, म्हाका ताराचें कित्याक पडलां, म्हाका तेजें कित्याक पडलां. शेवटी सगळ्यांक एकी कडेच वचपाक जाय, कोण अपवाद ना. पूण आतां थोडेशे पयशे मेळटा म्हणून, थोडेशे खंय तरी फाटीर हात पडटा म्हणून, आनी खंय तरी जॉबाक लागून, खंय तरी इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन जावं इल्लीगल कितें तरी काम करता म्हणून तुमकां सपोर्ट मेळटा म्हणून गोंय आमी काबार केले आनी आजुनूय काबार करतले. पूण अशा मनशाक सपोर्ट करनाका, म्हजें म्हणणें आसा. अशा मनशाक बिलकूल सपोर्ट ना. पार्टी कोणूय आसूं, पार्टयेचें हें ना, मनीस पळया तो बाबा. फाल्यां तूं तेज्या दारान वयतलो जाल्यार तेणें तुका हटकूंक जाय. तेणें तुका तूं कोण, खंयसून येयला, तें म्हाका लागना, हें म्हाका लागना, हे हेंची चर्चा आसता. हे लोक फक्त राजकारण करता. एकटो धांवता फुडें, फाटल्यान 4 जाणां घेवन आनी एकटो धांवता आनी एकट्याक बिहारचो काडटा, केरळा सोडटा, तो हांगा येतलो म्हणटा, तसो बोवाळ घालता. म्हणजे राजकारणाचें उलत पुलत कितें जाता, लोकांचें तेचेर लक्ष उरचें अशें म्हणून सगळें तुमी नाटक करता आनी तुमचें कितें तरी बटवे लिपोवपाक तुमी हो प्रयत्न करता अशें दिसता. 25 हें जावचें. लोकांनी सादूर जावपाक, लोकांच्या भुरग्यांक युथांक बरें जॉब लागूंक जाय, चेडवांकूय बरें हें मेळपाक जाय, बायलांक पेन्शनाचें जें आसा तें टायम टू टायम मेळोंक जाय, सगळें हें आसूंक जाय. हांव घरा कडेन बेकार ना खरें म्हणलें जाल्यार, पूण कितें आसा खंय तरी दुखता. हांव आतां कॉन्सुलर ना, काय ना, सोशल वर्कर आनी NGO चलयता. म्हजे कडेन बायलांच्यो कंप्लेनी येता आनी दीसभर हांव तितूनच राटावळेन उरता. म्हाका खंयच हें ना, खंयचे देवाक वचून देवळान पांयां पडटलें म्हटल्यार टायम ना. आमच्या मनान श्रद्धा बरी आसा, देव आमकां पावोंक जाय तो पावता. पूण लोकांनी प्रत्येक वेळार तारा करतले म्हणून चिंतूंक जायना. तारा करतलो न्हू. आज आमचो देश स्वतंत्र जेन्ना जाल्लो आसा त्या लोकांनी त्या वेळार कामां केल्लीं म्हणून जाला तो, आनी आमी आज अभिमानान भोंवता. तेन्ना तेंकाय बी तश्यो चाडयो बिडयो सांगून तेंचे पाड घातलेले आसा लोकांनी, आनी झेत आतां मारतात ते लोक. त्या वेळारचे त्या वेळारचे ब्रिटिशांक लागून फुडें सरोन पळय हें करताले. कित्याक म्हाज्या बापायन म्हाका जो अनुभव सांगला, म्हजो बापूय स्वतंत्र सैनीक आसलो, म्हाज्या बापायन जे अनुभव म्हाका सांगल्या तेन्ना अशें दिसतालें अरे बापरे ते मनीस आज रुबाबान भोंवता,
चुगली करपी आज आमच्यो चुगल्यो तश्यो वचोन मिनिस्टरांक सांगतात पळय आमी कितें तरी बरें करपाक आनी ते फाल्यां म्हणटले आमी ते स्वतंत्र सैनीक आमी आसलेले आमी ते सोशल वर्कर आसलेले म्हणून फाल्यां ते मिरयतले आनी आमचें नामोनिशान आसचें ना. म्हाका नांव नाका म्हाका जाय म्हाज्या वांगडा म्हाजें करूं नाका पण खंय तरी कोणाचें बरें करा आनी लोकांक दिया. तो म्हाज्या वाड्या वयलो न्हू तो म्हाजो न्हू हो म्हाजो न्हू. हेड ऑफ द फॅमिली म्हटल्यार तुमी करूंक जाय. तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन डिपार्टमेंट वेगवेगळे आसा खाते वेगळे वेगळे आसा ते तुमचोच वाडो पळोवपाक खातें घेवं नाका नाजाल्यार बेश्टे आमदार म्हणून रावा बेश्टे आमदार म्हणून रावा. खात्या शिवाय तुमकां चैन पडना. खातें तुमकां जायच तुमकां चैन पडना. खाती तुमकां अशी बुड्डून झटान भोंवपाक तुमकां जाय पण एखादो दुसऱ्या गांवचो जे दुसऱ्या आमदाराचो मनीस तुज्या दारान पळयतलो तुज्या आमदाराक सांग मरे ताका सांग मरे तो करतलो मरे. अरे खातें तुजे कडेन आसा न्ही तूं करून दी न्ही मागीर तूं कित्याक जाय तर तो आमदार म्हणून राव न्ही. हें करिना हें करचें. 25 हांव दुसरी गजाल आनी एक आसा हांव भुरग्यांक युथां कडेन मागतलें की ह्या युथांनी अभ्यासा कडेन लक्ष घालपाचें. सोरो गांजा गंडा हे सगळ्या पासून पयस रावपाचें आनी बरें आपलो फुडार करपाक लागून पळोवपाचो. पळय सरकारी नोकरी जायच अशें म्हणून ना. प्रायवेट काम भरपूर देवाचे कृपेन आसा. पगार कमी आसतलो पण प्रामाणिकान जगोंक शिका. आमकां बाजारांत बसपाक दिना भायल्या लोकांक बिंदास दिता कित्याक सांज जाली की ते लोक 200 रुपया ताका पावयता. आमी ती करिना म्हणून आमकां बाजारानूय बसूंक दिना. ती आमची गावडी बिवडी बावडी बाजारान बसताली तांकां सुद्दां धड बसूंक दिना. तिंकां सुद्दां त्रास करता आनी हेकाच लागून भायले लोक ते जाले तेंची गर्दी. पूण हांव म्हणटा सगळ्यांनी एक स्वार्थ आपलो न पळयता बरें कितें काम करपाक लागून पळोवपाचें. आमचे अशें मागणें आसा लोकां कडेन आनी मागणें आसा बरें 25 सगळ्या लोकांक बरो वयचो. आरोग्य बरें आसचें सगळ्यांचें तेंचे फॅमिली तेंच्या भुरग्यां बाळांक सगळ्यांक तेंच्या फ्रेंड सर्कलांनी तांकां सगळ्यांक देवा कडेन मागता हांव की तेंच्या सगळ्यांनी गोंयचो न्यूजाचे मागता हांव की गोंयच्या न्यूजाची भरभराट जावची. आतां आज ह्या 24 दिसा म्हणजे 24 सोंपता आज ह्या दिसाक तुमी म्हाका आपयल्या हांगासर स्टुडियोन तुमचे देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तुमची भरभराट जावची 25 अशें म्हणून देव बरें. धन्यवाद मॅडम आणि हॅपी न्यू इयर तुमकां.